नमस्कार. गोमंतक टीव्हीच्या साष्टीकार या कार्यावळीक येवकार. आज आम्ही एक मोठ्या सामक्या म्हत्वाच्या विशयाचेर हांगा चर्चा करपाक आयिल्ले आसात. आनी तो विशय म्हणजे बोरये हांगा नवो पूल बांदपाचो असो एक प्रपोजल आसा. आनी त्या प्रपोजलाक लागून लोटले सायडीचे तशेंच बोरये सायडीची कितलीशींच शेतां पेड्ड्यार जावपाक शकतात. कारण तो ताजो अलायनमेंट आसा तो शेतांतल्यान वता आनी ताका लागून थंयचे शेतकार लोटलेच्या शेतकारांनी आनीक आमच्या बोरयेच्या शेतकारांनी एनजीटीक पिटिशन्स दाखल केल्ले आसात. आनीक एनजीटीक मुखार ही केस आयली तेन्ना आमचे जे मिनिस्ट्री आहा तांचे कडल्यान अलायनमेंट कितलो आहा कितें आहा ताजी क्लॅरिटी मेळना. सो एक सगळोच एक घुसपागोंदळाचें अशें वातावरण जाल्लें आसा. आनी ह्या विशयाचेर आमी चर्चा करपाक आपयल्यात ते आमचे कार्बोट कांतोर मस्काजन टॅनंट असोसिएशनाचे प्रेसिडेंट बाब आल्बर्ट पिनेरो. आल्बर्ट येवकार. म्हाका एक सांग की एक पूल जाता गांवाक सगळ्याक बऱ्याक पडटा. तुमचो ह्या पुलाक ओपोज कित्याक लागून? आमचो ह्या पुलाक ओपोज कित्याक? तो पूल आमच्या शेतांतल्यान वता. आमी प्रोग्रेसाचेर केन्नाच आड वचना. ओके. मिसींग लिंक पळय करता, मिसींग लिंक पळय तो चालू आसा वेर्ना सावन सकयल येता तेन्ना म्हजें शेत गेलां. बट वी कॉम्प्रोमायज्ड. ओके. बिकॉज ऑफ प्रोग्रेस. आतां तुमी आमच्या पोटा वयल्यान वता आनी एटलिस्ट 20-30 फार्मर्स पळय लँडलेस जातले आनी तेंचे कडेन दुसरो कसलोच लँड ना. फक्त तो 1000 स्क्वेअर मिटर आसा ती रोयता आनी तेची फॅमिली. एक्झॅक्टली अलायनमेंट खंयच्यान वता तो? तो मिसींग लिंकार वेर्ना सावन मिसींग लिंक देंवता आनी थिंगा तो टर्न मारता. कित्याक जोरी रिवर क्रॉस करपाक जाय आनी तसो मागीर तो बरी वता. ओके. तो आमचे काजान सारको मदल्यान क्रॉस जाता. ओके. वीच एरिया इट इज? बीच एरिया एक मास्काजान आसा तितल्यान वता, मागीर कार्बोटान वता आनी मागीर जुवारी रिवर. ओके. पूण एक म्हाका एक सांग, सद्याक आतां तुमी एनजीटीक भितर केस घाल्ली आसा आनीक एनजीटीक आमच्या मिनिस्ट्री तांकां आन्सर दिना म्हणून मिनिस्ट्रीक फायनय केल्ली आसा. सो आर यू कन्सिडर this is your victory or something good has happened? What you feel? No, ये कितें आता we can say this is a judicial method. Like if somebody is delaying without giving valid reason, they impose fine because you have wasted time of the judiciary and none of the other petitioners. That fine of 5,000 rupees on one side. Our relief will be only when there is a stay given or the project is scrapped. So what is your actual petition before the NGT in this? We want the alignment to be shifted out from across our Khazan. Yeah, that is okay. That is main. Yes. But on which grounds you have opposing this? First and foremost, these are the fields which are These are Khazan fields. Which are in CRZ area. CRZ area. Okay. And as per the notification of 2006, which is of CRZ and Khazan, nothing can be constructed, no activities other than pisciculture and agriculture. Okay. Then there is something. No construction should be there. No construction. Okay. Now they say it is talked about that there is a clause for standalone or stilt. Agreed. But the problem is that for the stilts to come, you have to cut the material. And I have spoken to the technicians. They said, we will not go in your fields. We will only move the vehicles in our acquired area. But acquired area also is field. Okay. Okay. That we cannot, and he said, yes, we cannot retrieve once it is put. They have categorically, everyone has agreed. They have come and seen my fields which were taken over when it was missing link. They have come and said, no, it is amalgamated, it is mixed and it cannot be removed. Okay. So the माती घालती मागे काटले and it is an agreed. Even when we had the last talk show, there was a scientist. Even he said, once it is put, it cannot be removed. Okay. It is shelter because in our Kazan today we have seen. Suppose if you throw a stone and after 8 days go and to try to retrieve it, is not there. It's gone inside. Yeah. Rebo. Rebo means it is reclaimed. Okay. Actually, तो जुवारी रिवर reclaimed. हे आमच्या पूर्वजांनी एकट्यान जावन ताका बांद केला. तोय चिखलाचो. आणि अशें आमी शेतां रोयता.
Actually, if you go 4 meters down below, there is water. Okay, but what type of agriculture you are doing there? See, we can do only one agriculture because it's saline. Okay. आजगो रोयता आमी हां. कुसांचे भात म्हणटा तेका आजगो पेडी. पेडी नंबर 1 आमी तेजेर ना मॅन्युअर्स मारता ना पेस्टिसायड कांयच ना Okay. इतलें ऑर्गॅनिक आतां हांवें मोर दॅन म्हाका दिसता 400 किलोज ऑफ रायस people from where and where they are coming and म्हजे कडेन येवन व्हरता Okay. बिकॉज ऑफ द प्रॉपर्टीज ऑफ दॅट आनी आमचे आतां हांव ल्हान आसतना आमच्या घरांत ते आमच्या विलेजींनी सकाळचे आमचे कॉमेर्स जाताले सुल्लोडे करून कसल्यो तांदळाच्यो पोळे म्हणटात. मागीर 11 वरां 9 वरांचेर पेज मागीर तें शीत मागीर सांजे तेजी भाकरी केळीच्या पानाचेर Okay. आनी रातचे परतून शीत Okay. आतां पॅटर्न चेंज जाला सो 90% अजून फॉलो Yeah, जाता but the staple food is टोटल स्टेपल फूड आणि फिश ऑल्सो फ्रॉम देर ओनली आमचे Okay. असले ब्युटिफूल फिश आणि ते खजान हॅज गॉट अ व्हेरी इम्पॉर्टंट एस्पेक्ट एज फार एज विलेज इज कन्सर्न आमचे लोटलेचे आसा ते दोंगर वयले मागीर झोरे बी आसा आमचे आनी ते पळय उजो कंटिन्युअस तें बंद जायना केन्ना ते मागीर खजनांतल्यान वचप दर्याक ओके. कसलें फ्लडिंग जातलें कितें कोणाच येतना ते ओके. या देर लॉट ऑफ थिंग्स अदर देन फार्मर्स बिकॉज ऑफ दीस तूं म्हणटा अशें झोरी उदक आसता तातूंतल्यान मागीर ते सेडिमेंट्स कॅरीज द बाकी वेगवेगळे हे आसतले कितें आमचे आयर्न आनी हे तोय रीच हे आसतलो हातूंत भितर. वॉट अबाउट बायोडायवर्सिटी? Biodiversity committee is there. One Xavier is the chairperson of biodiversity. They have objected. They said you will make a disaster of the whole Kazan. This कितें आहा? what type of fishes or other species are there? if you look at the Kazans, what an interesting part it is. 3 months after one crop is taken, then we fill water, and that time pisciculture is going on. Now the manure for that, the field later on is the fish droppings. Okay. If you go to see, as soon as the water is dried up, that will give certain type of smell, and that is a manure for that. So all this system which is made by ancestors, you can't touch it. Ecosystem this only. You cannot touch it. Okay. Whenever someone has even tried to interfere with a small part of what they have made, there is a cross interest on the other part. Okay. Even our sluice gates and all, they are different. I find that no engineering concept in the world can be doing that. Okay. And I don't know whether anyone is capable of reclaiming and making these fields. आनी तूं म्हणटा अशें त्या एरियेक रावपी ते सगळे एस्टे म्हणटा तूं आनी ही जे आमगे बांद आनी हे सगळें रिक्लेमेशन तांणी केल्लें म्हणजे सारकें गावड्यांनी वसयिल्लो गांव म्हणटात ताका सारको आतां सांगपाक म्हणल्यार केन्ना बाय मिस्टेक तो कुर्ल्यो बुराक मारता तेका भोंवटी म्हणटा ती केन्ना भोंवटी तर ओडली जाल्यार तेका ब्रीज पडटा ती ब्रीज पडटा तेन्ना आमचे लोकलूच सॉयल डिपार्टमेंट येवन सांगतात तुमी करा आमी तुमकां 50 or 10% कितें दिता दिया बट वी कॅनॉट डू वर्क ऑन दी चिकोल तेच सांगता तुका आतां भरती येतली सुकती येतली कितले भितरलो आसतलें ओके दॅट मेथड. आनी आतां आमची एस टी कम्युनिटीज आहा न्ही 70% पळय आमचे कल्टिवेटर आसा फार्मर्स आहा ते एस टी कम्युनिटी. कितले लोक आहा कितले हाव मेनी पीपल आर कल्टिवेटिंग दे? सी 250 farmers we got as association members. Okay. Fields are even more because what happened if one family has got 4,000 square meter of field, 4 brothers have divided. Yeah. So those must be 1,000. It will form into 1,000, and those families are surviving on that. Okay. They are coming and tell me, see, as for being a chairman, my field is not in the line of acquisition, but I cannot dump them. I have to stand by them. Yeah. Because tomorrow you will see that they'll sit on the street and they'll look at the bridge. It's a disaster. And ST community has returned to Delhi to the chairperson of the ST community regarding this, that this is... okay, it is with the commission also? Yes, yes. And they have attached their ST certificates and returned. So that petition also, it is been sent to consider. Okay. So all the sides, we have legally moved, never disturbed the government, and moved. We have filed petitions, then in NGT, then in High Court, and we got full confidence in our judiciary. Our CM also is a very considerate person. Now what has happened is unfortunate, but he is also a very nice person. Even our Nitin Gadkari sir came, the union minister, he was so considerate.
He heard me personally. Then he sent his engineers on the site. Okay. He said, go and see whether the problem was that even the spokesman of BJP once, there was an understanding given that we are not cultivating. Putting the land is ओके आमच्या एकूच ना पडींग, नॉट अ सिंगल वन. सो हे जो प्रोजेक्ट येता आसतना तुमकां कोणाक हें केलें नाशिल्लें, तुमकां विचारलें नाशिल्लें किंवा तुमकां कन्सल्ट करपाचें अशें कांय जावना? आमकां कन्सल्टेशन सोड, एक इंटिमेशन लेटरूच येतली जाल्यार that they are aligning towards, then there would have been dialogues. There is not a single intimation. I told them, you show one intimation that you have sent and we have received. Even the Panchayat do not have. So only at the time of acquisition they might Only have... when the acquisition notice came Yeah. and now survey numbers were put, they became active. And we have never been dormant after that. We are petitioning and petitioning wherever possible. So actually how much area they have acquired? See, now what they have acquired from our Kazan, or which is on the point of acquiring, was around a lakh and few square meters. Okay. Out of they managed to take around 20 because there was an arm which they have removed. But the main part is there. They have reduced even the size. Even if you reduce the size, तर तू म्हणता एकदा भितर डिस्टर्ब जाल्यार ते परत हे जावचें. finish. There is no chance. Yeah. Even if they want to do it, Yeah. they can't do it. या आनीक तुमचो एक मुद्दो आशिल्लो दॅट इवन इन युअर केस केलो तेन्ना दॅट दे हॅव नॉट डन द EC ऑफ दॅट टी आय आनीक गव्हर्मेंट इज सेयींग दॅट फॉर द प्रोजेक्ट लायक ब्रिजीस एंड ऑल दॅट EC इज नॉट रिक्वायर्ड. सो हाजेर कितें म्हणपाक आहा तुका? त्यांचे कंटेंशन आसा कितें, when it is on streets or whatever, maybe even the bridge, ओके it is not required, they say. But the notification stands that when the area is for, it is a whole project, you can't cut the project. You take it up till Baitakal, ओके it comes more than that. ओके So now you cannot bifurcate it, oh, here only. It's a whole project and the notification is come once. For that they will require. That is one more thing, that is as far as notification are concerned. What about your... सो टोटल जर जाल्यार कितली एरिया आसा कमी? It was coming down on 3 lakhs or not. ओके 3 lakhs or not. Even सो if दे रिक्वायर्ड EC. see, they require EC as per notice. Now, that is as far as the book is concerned, or notifications are concerned. Yeah. But what about humanity? Humanity is much about that. आल्बर्ट बाप्पा ह्या वडच्यान म्हणजे तुमच्या लोटली हे सायड आहा ती आमगे कारवात आनी त्याय वडच्यान हे आहात फार्मर्स आनी ऑन द कॉन्ट्ररी बोरये सायड आहा तोय काजन कल्टिवेशन जाता हे जाता. सो वॉट इज स्टँड फ्रॉम दॅट सायड? They are also petitioners. Most of them are from Bori. And even from, there is another Kazan where it is taking a turn. That whole, some part of our Kazan will be submerged, will have problem. But that other part called Vatlai, that will fully disappear. It has already disappeared when they were making the bridge. That mud is gone, it cannot be removed out and all that. Now when they take a turn over there, that whole Kazan is gone. Yeah. Maybe 20 or 15 farmers, they will go without food. That is 100%. तांकां आनीक काय हे ना? कांयच ना. आणि तो गरीब लोक, एसटी लोक, तांकां रिहॅबिलिट करपाचें किंवा आनी कितें करपाचें तूं रिहॅबिलिट करून वोडून तेका सुविधा बांदून दितलो रावपाक, जेवपाचें कितें? तर तेच म्हणटा तुका वॉट हे म्हणटा तुका तांकां ब्रेड अर्निंग टायप हे. वन मोर एस्पेक्ट इज दॅट आज मड्डां पडोवपाक गेल्यार कोणाचीच जावं ती कुमनीदादीची मड्डां ती सगळीं पडींग आसा. कित्याक प्रॉब्लम ऑफ लेबर. या वॉटर आमचो वॉटर आमचे पळय हें खजाना आसा न्ही, दॅट इज गॉड्स ब्लेसिंग. तेका मिनिमम लेबर. ओके आमी एक पाटी तेजेर मारले, फकत एक पाटी वचोन चोयता, मागीर फकत आमी निवपाक वता. ओके यू कांट फायंड अ कजान. ओके आनी गव्हर्मेंट तुका कितेंय दी, काजान दिवचो ना काजान करपाकूय ना. ओके आनी काजनाची पळय कोणा गव्हर्मेंटा कडेन काजनाची शेतां ना, कोणूच सोडपाक ना तयार. आनी ती विकपाकूय जायना, कांयच करपाक जायना. ओन्ली कंटिन्युअस एग्रीकल्चर. ओके अंडर 18 एज कोणें पळय टेनंटान घेतले जाल्यार तेका क्लॉजीस आहा. यू विल नॉट मॉर्गेज, यू विल नॉट मेक ऑल्टरनेटिव्ह, यू विल नॉट सेल. आनी दुसरें म्हणटा आमचे सगळे जे रिहॅबिलिटेशन प्लॅन्स आहात ते फेल जाल्ले आहात. स्पेशली जर आमगे सालावली पळयलें जाल्यार ते सामके उदका हातूंक आशिल्ले आहात. तांकां उदकांत तेंब पळोवपाक कासावीस जाता असले जाग्याचेर तांकां रिहॅबिलिट केल्ले आहात. आतां पळय थिंगा बांयों बी आसा तश्यो. हय हें पळय सॅलायन वॉटर आसा न्ही, तें सीक जाता आनी अशें स्लोली तें डिस्टील जाता भितर. ओके आनी मागीर तें स्वीट जाता, पिवपाचें वॉटर जाता. वॉटर टेबल वाडटा. तो बायकूय प्रॉब्लम, सगळेच प्रॉब्लम जातले ते. ओके
This whole ecosystem will be disturbed. ओके. Whole ecosystem will be disturbed. आल्बर्ट बाबा आनी एक सद्याक थंय एक पयली एक भूंय हे केल्लो द ब्रीज तुमचो आमदार म्हणटा की ब्रीज इज फॉर द बेटरमेंट तो ब्रीज हे जाला कॉलेप्स जावपा कडेन पावला सो ब्रीज इज अ नीड फॉर एवरीबडी एंड जे एजुटेशन करतात किंवा आनी बाकीचे आहा ते आर सेईंग दॅट दीस ब्रीज इज ओनली कंस्ट्रक्ट बिकॉज टू आमचे कोल ट्रान्सपोर्टेशनाक फायदो जावपाक जाय म्हणून सो आनी एक दुसरे वटच्यान हे म्हणटात ना कोल जावचे ना अशें गव्हर्मेंटाचें म्हणटा कितें हें दिसता तुका आमचो CM is very clear about it. ओके. Assembling question that bridge is meant for coal. He said not only coal. So coal will be there. So Coal will be there. And once the bridge, also for the coal, not only coal, but also for the coal. Yeah. So once the bridge is made, you cannot restrict what will go. Okay. Yeah. You cannot restrict what will go. Yeah. Forget, we are not bothered much about that coal will go over it. We are bothered about basically the Kazan will be destroyed. टोटल ते तुमची जी हे आसा न्ही आमचे हायवे केल्या ताका सपोज आहा कित्याक लागून बिकॉज दॅट हायवे जर पळयलें जाल्यार इट इज ओनली फॉर मेन रिजन फॉर कोल ट्रान्सपोर्टेशन दिसता तुका. आता तो मिसिंग लिंक कन्स्ट्रक्ट करून जाल्यार 7, 8, 9 years जाली. हय. तेन्ना लोकांक चिंतलें कितें इलेक्ट्रॉनीक सिटीक वचपाक बोगलेक पडटलें लोटलीचे धाकटे रोडांनी वताले ते खुशाल जालो तो. आतां पीस बाय पीस डेव्हलपमेंट म्हणटात. आतां ब्रीज येयली आतां बोवाड मारता तो दोंगर कापला हय. ती जोऱ्यो रोडटा थिंगा तूं गेले ते ट्रक ड्रायव्हर भायले आतां उदक लावता थिंगा. आतां केन्ना ते कोसळटले ते कोणाक सांगूंक जायना पडटच आसा ते. ओके. बिकॉज यू आर गॉन अगेन्स्ट नेचर. Against nature. And nature takes its own toll. Okay. You have seen in Wayanad. Yeah. It's not far. All your engineering technology becomes zero. Okay. Because how deep will you go? Once it sinks inside, it takes all your concrete also and goes. And तिथे जाता थिंगा कोसळून पडटा ते जाळी अशें घालता पडटा. Okay. Continuous process आसा. So why you are of that opinion that this highway is constructed only because of for facilitating coal transportation? Last time आमची meeting आली तेन्ना they brought an industrialist. He said it is shortcut for us from Belgaum to come and all. There is traffic jam everywhere, so our trucks are getting stuck and all that. I agree. I said yes, whatever you said is correct. But you keep a balance. Your industries were not there first. What about a Kesarwad spring that has been destroyed because of the industries? If you are trying to protect your industry, that Kesarwad spring which was there for years, that area was named after that. Is that spring today for human beings? No. And if you are talking about the transport of trucks, no, it may be another 8 kilometers away. You got such a vast Zwari bridge, and you got a road made from old Goa side, all that kind of thing, which is connecting there. So there is a connection for you. It may be 8 kilometers more. Okay. So तू ताका हे आहा तुका आमचो पर्याय आसा. But you can't see that bridge. A bridge condition अशें जावपाक कारण 2016 जुवारी ब्रिज कन्स्ट्रक्ट करता तेन्ना 3 वर्सां बोरयेचो आसता. ऑफकोर्स हेवी ट्रॅक सगळे असले डिवायड केले आनी तेणी पळय ट्रॅफिक रेशियो पळय दाखयला तो 2016 दाखयला. इट इज नॉट दॅट टुडे द सेम रेशियो. आनी ते ब्रिज कंडिशन पळय जाला ते पिरियडाक लागून जाला ते तो बरो आशिल्लो ब्रिज. ओके. नाव हावेवर टू मेंटेन नाका आसतना चड पेज घालता घालो तेजेर पेज घातलो पाहिजे. And when they are talking about that is the only north and south connection, Boring Bridge. They are wrong. The main north and south connection is Zuari Bridge. Yes, of course, we require because from Ponda, Mole and all those people who are coming there, they make use of this. Yeah. It is required. Yeah. But that is contention of saying that is the only connection. No, that is wrong. Yeah. एक तुका आतां हे आमी आमचे डिस्कशन आहा ते काबार जाता तुमगेले तुमचो MLA बाब आलिस सिकेर आनी त्या वटचो बाब सुभाष शिरोडकर दोगूय जाण म्हणटात बिकॉज ऑफ ब्रीज कोणाक कांय त्रास जावचे नात, कोणाची कांय घरां वचची ना, कोणाक कांय आनी तुमी म्हणटात की इतले आमगेले शेतकार वयर पडटले. सो दीस MLAs आर नॉट ते सेन्सिटिविटी आसपाक जाय टुवर्ड्स द ती ना काय म्हणटात कितें दिसता तुका? कितें जाला
एक कंटेन्शन आसा तेजें, घरां वचचीं ना. आमच्या खाजनांत घरां बांदपाक आसतालीं जायत, घरांनी भरलेलें आसपाचें तें. ओके. So the basic reason is this shortcut and no fields, houses are getting damaged is not the valid reason. No? ओके. What about people's stomach? What kind of land are you trying to acquire? And when they are talking about no damage will be, what about this damage of the fields? ओके. And the fields which people are cultivating and living a livelihood. या. Is that not a damage? सो हाजेर आतां जर हे म्हणटा की तुवें मान्य करतलो की दॅट ओल्ड ब्रिज इज नाव हें जाला कितें तो आनीक ताची कॅपेसिटी हे घेवपाक जाय जर तें चालूच दवर जाल्यार इट कॅन कॉलॅप्स ऑल्सो. दॅट इज हे. सेकेंड थिंग तूं म्हणटा ताका लागून दुसरो ब्रिज बांदपाकच जाय. सो ना ताका लागून वॉट कॅन बी द अल्टरनेटीव. Whether तो ब्रिज ना तेजे सायडीन कसलो आर्म केलो कितें केलें कमलें ताका स्ट्रेचाची प्रॉब्लम खंय आसा फ्रॉम सेंट फ्रांसीस झेवियर चॅपल ना थिंगा सावन बायतकॉल टॉप कोला कडेन थिंगा व्हरती साईबाबा टेंपल आसा तें घरा सारकें रोडाचेर ती हायवे एक्चुअली. ओके. ती पयलींसान हायवे ती आतां तो कितें हायवे नॅशनल हायवे ती नॅशनल हायवे. नॅशनल हायवे. National highway, according to National Highway Act, certain breadth has to be there. Yeah. Whether it is there or what has happened to it. तो पयल्यार गांवचो रस्तो दिसता पळोवपाक. आतां ते सगळे तेणी पळोवपाचें न्ही. See, if they can come out with an alignment from 1 to 7, they can think of 8 or 9. Okay. But you cannot destroy. Our contention is that our Kazan fields should be saved for posterity because we are cultivating and living. It's our livelihood. Okay. And it's a livelihood even for the local fishermen. Yeah. Because they are doing pisciculture. So 2 communities you are killing at one shot. Please save them. Okay. Please save them. आनीक आतां हे आमचे भासाभास थांबयता आसतना तुका एक लास्ट क्वेश्चन जाता. तुवें एनजीटी मुखार गेले तुमी हायकोर्टा मुखार गेल्यात. सो वॉट आर युअर एक्सपेक्टेशन फ्रॉम दीस? See, 101% we got full faith. We are optimistic about judiciary. ओके. म्हाका इतलो होप आसा कित्याक नोटिफिकेशनां CRZ एवरीथींग इज देयर ऑन द टेबल. ओके. 99 pages, 900 pages petition it is, and here it is 1,400. That's why आमची मिनिस्ट्री is delaying to give the answer. See, the problem is that there should be an answer now. There should be an answer now. Which way? Okay. Which way? सो तूं म्हणटा की तुका ज्युडिशरीचेर सामको विश्वास आहा आनीक ज्युडिशरी जो मेरेन आसा तेन्ना हे आमगेल्या फार्मर्स आसा ताका भंय दिसपाचें गरज ना अशें दिसता तुका? आतां पळय आमचे फार्मर्स आसा ते युफोरीक सारके खुशाल जाल्या. ओके. तेणी लायफ टायमान पडोवंक ना की गव्हर्मेंटाचेर कडेन फायन घातला. ओके. तो म्हणटा आमचें कंटेन्शन खंय तरी खंय पावलां. ओके. पयलीं ताका होप नाशिल्लो, एक थिंकींग आशिल्लें तो सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो प्रोजेक्ट तो कोणाच्यान बंद करपाक जाय. ते मातशें कंटेन्शन लोकांचें चेंज जाला. सो तुजे कोतान हें जें कितें जालां दॅट इज अ गूड स्टार्ट फॉर युअर तुमी जे झूज म्हणटा आमी जे हें करतात ताजें एक गूड स्टार्ट. आमचें पळय मिशन आमचें मिशन झूज तर आमचें मिशन पळय आसा न्ही दॅट इज अ लेसन फॉर रेस्ट ऑफ द पीपल. आमी रस्त्यार येवंक ना. ओके. कोणाक ब्लॉक करपाना. ओके. आमचें फकत इन लेटर लिगली. ओके. डिपेंडींग ऑन द ज्युडिशरी बिकॉज तुका दुसरें ऑप्शन आसना हे टायमार. सपोज आमी त्या भुरग्याक आपयलें आनी तोडफोड केली कित्याक केलें ट्रॅफीक बंद केलें तेंचे 144 येतल्यो तेंची केसी येतल्यो. ते कामाक वचपाचे मनीस कोण लंडन वचपाचे पासपोर्ट टिकेट पासपोर्ट जाले आयुश्यभर म्हाका श्राप घालताले ते तुवें आपयन हाडिल्लो तूं शिकिल्लो मनीस सांग तुवें कितें केलां काय म्हण. हांवें तें प्रिकॉशन घेतलां टोटली. सो हाजेर आमी आमची भासाभास थांबयतात. आमच्या पिनोर बाबान म्हणटा तशें डेवलपमेंट जाय ताका कोण विरोध करचो ना पूण ताका लागून डेवलपमेंट जाता आसतना थंयचे जे लोक आसात तांची पोटां सांबाळून दवरपाक जाय. तांच्याय तांकांय पोट आसा हें चिंतपाक जाय. सॅक्रिफायस करपाचें म्हणटा फकत ते गरीब आहा ताणीच सॅक्रिफायस करपाचें आनी जे बरे आहा ताणें सुशेगादीन त्या हांगा व्हडल्या रस्त्याचेर आपली गाडयो चलोवपाच्यो. अशें जाल्यार आमचे सोशल जो बॅलन्स आसा तो म्हाका दिसता हालपाक शकता. सो एक म्हणटा ते ह्या हातूंतले हे पोरयेचे
आनी लोटलेचे प्रॉब्लेम आहा तातूंत सोशल मायंड वापरूनच आनीक मेन म्हणटा ते मेनवा परस काळीज वापरून म्हणटा तशें हाजेर आमचे आन्सर काडपाक जाय आनी ते जर आयले जाल्यार दोनूय खुशी जातले इतलेंच म्हणटात आमी भासा वयतात कितें बाब देव बरें करूं. तुम्ही आमकां ऑपॉर्च्युनिटी दिली म्हणून थँक्यू. आमी आपयल्यार आमच्या काजनाक खंय वता. सो आमचे जे सगळे पळोवपी आहात तांकांय देव बरें करूं. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.